मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर आज हा पाम संडे न्ही, तर आम्ही न्हेसला हिंगा आणि बसून हिंगा आता स्टिफन हूंय पलाची वाट चोवांगलाय पलाची वाट चोवांगलाय आणि स्टिशा हा हिंगा. हाय, गुड मॉर्निंग. म्हळ्यार तेजे न्ही मातशें बेगीन जाता पलास, आनी पलाक सगल्यांची चड टायम हाचे तो पलाक लागता आनी तेका लागून रावलाय. आनी आज न्ही आमकां मातशें बेगीन वचूंक जाय गायज, तेका लागून मातशें आनी चड फाटल्यान लागला हांव तेजे, बिकॉज आज पाम संडे न्ही. तर चर्चाचे फाटल्या सायडीक न्ही पयलीं प्रोसेशन निकोडटलें थिंगा आसल्यान, आनी मागीर थिंगा आसल्यान मागीर इगोर्जी कडेन येतलें न्ही. तर मातशें बेगीन स्टार्ट जातलें, तेका लागून हांव सांगूंक लागलां तेका बेगीन कर गो म्हणून. तर येतलें तें आतां एनी टायम. आनी मागीर आतां तशें वचया म्हणटा. आनी म्हाजें गळो सारको नासता. आनी आज न्ही हांवें सुंगटां काडून दवरलाय, म्हणल्यार पाम संडे न्ही. तो चिंता एक बरें न्ही हें करूं, कितें तें कालदीन करूं म्हणून चिंतूंक लागला. आतां येता येता न्ही एक बरी दुदी मेळ्ळें घेवन येतली आनी बरें एक कालदीन करुया आज पाम संडेचें. ओके. आनी स्टिशा यू लायक कालदीन हो नो? या कालदीन बरें लागता आमकां सगल्यांकूच बरें लागता घरान. तर आज करुया. इगोर्जीच्या फाटल्या सायडीक येयलें गायज, म्हणल्यार हिंगा प्रोसेशन आहा न्ही पयलीं. Lord our God, Hosanna in the highest. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Be the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed be the name of The Lord. glory, glory, glory to the Lord. Glory, glory, glory to the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed be the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. तर गायज आता मिसा कोसून न्ही येयली आनी हिंगा येयलायचे आमचे वेजिटेबल शॉपा कडेन. तर आतां स्टिफन न्ही देवंक लागला, म्हणल्यार तो वचून हाडटलो. म्हाका न्ही एक व्हडली दुदी जाय, म्हणल्यार हांवें सांगलां तेका एक व्हडली दुदी हाड म्हणून. म्हणल्यार कालदिनांक न्ही बरी एक दुदी हाड म्हणला. चोया मेळटा की ना ते. म्हणल्यार केन्ना केन्ना दुदी आसनाय. आज मातशें मीस लेटूय सुटलें न्ही. आनी पयलीं आमी हिंगा गेली खंय ते होम बार्गेन्स, तेजे उपरांत आमकां बुट्स आसान कितें जाय आसलेलें खंय ते घेवंक गेली. आनी हांव आसलेलें कारणूच बसून, म्हणल्यार म्हाका कांय नाका आसलेलें घेवंक. स्टिफनान 2-3 वस्तू घेवन येयलो होम बार्गेन्सान, आनी आमकां कितें जाय आसलेलें ते मी बुट्स आसान घेवन येयली. आनी येता म्हणल्यार पावस स्टार्ट जाला. आनी मागीर हिंगा सांगलें हांवें स्टिफनाक की वेजिटेबलूय घेवन वचया म्हणून वयता. आतां 1 जावंक येयला गायज. आनी घरान वयता आनी रांदता म्हणल्यार तुमकां खबर आहा मागीर आमचें सॅटर्डे संडेचे न्ही तेसली खबरो. पूण कांय नजो, सुसेगाद करुया, सुसेगाद जेया आनी सुसेगाद संडे एन्जॉय करुया. तर खबरे हाड सांगला, नाजाल्यार हांव चड करून न्ही डेसिकेटेड कोकोनट यूज कोत्ता. पूण कालदिनांक न्ही फ्रेश खबरे घायल्यार तेजो टेस्ट कुशीन येतलो न्ही. कालदिनांक आनी खंय डेसिकेटेड कोकोनट घालया. तर तेका सांगला हांवें बरें खबरे चोवन हाड म्हणून. पूण हिंगा खबरेचेय न्ही कांय गॅरंटी आसना गायज. म्हणल्यार केन्ना न्ही, म्हणल्यार चड कोन्न केन्ना न्हू, म्हणल्यार चड कोन्न न्ही भितर हें निकोडटा, पिड्यार जालेलें निकोडटा. तेका लागून आमी चड कोन्न फ्रेश खबरे हाडूंक वचनाय, डेसिकेटेडूच यूज कोत्ताय सोराकाक आनी नुस्त्याची कोडीक बिणी. पूण केन्ना मागीर ते फ्रेश खबरे जाय तर जायच न्ही. आनी भायर सगलो पावस आय गायज, तुमकां भायलें कांय दिसची ना क्लियरली दाखोवंक लागल्यारूय. आनी से हिंगा स्टिफन उबो आहा कितें इंचूंक लागला. म्हाका दिसता टोमॅटोज, म्हणल्यार काल न्ही हांव खिचडी करूंक गेलें सांजेर आनी चयल्यार टोमॅटोज नाय. मागीर तेणें न्ही एमर्जन्सीन हिंगासल्यान हाडले
खंय जाणा आमचे ते डे अँड नाईट शॉप आचे लागीनूच न्यू उक्ते जाला हांवें सांगलेले पयलीं थिंगांतल्यान घेवन येयला आनी एक पोंडाचे न्ही गाय धाकटे धाकटे 4 टोमॅटोज मेळ्ळा इतले म्हारग तर आतां तो घेवंक लागलेलो हिंगासल्यान कितले 340 वय से गायज आता सांगता थिंगा आसा टोमॅटोची खबरो आनी इतलीशी दुदी न्ही 340 हुंय चला गाईज आजूच न्ही हांवें म्हणजे हिंदी चॅनलाचेर गायलेले की एवरीथींग इज सो एक्सपेन्सीव म्हणून आनी ते कितले एक्सपेन्सीव आहा इतलीशी दुदी 3.5 पोंडाची आतां कितें सांगतालो न्ही आनी कितें खावपाचें आनी कितें हें करपाचें हिंगा आनी सेवींग कांय सेवींग जावपाची खबरो नाय ती म्हणल्यार सगळे कितें अर्न कोत्तायचे सगळे न्ही बिलां भरपाचे आनी ग्रॉसरीनूच काबार जावपाचे कसली खबरो सडनली सगळे म्हारग कोन्न उडयताय न्ही वय कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग चड म्हारग जाला वय तेच न्ही तेच हांवें सांगले सगळे पयशे बिलान आनी ग्रॉसरीनूच काबार जावपाचे कितें अर्न कोत्ताय ते न्ही रे वय तेका लागून बी आनी पेट्रोल बी सगळें म्हारग सगळे म्हारग जाला पेट्रोल म्हारग जाला आनी आतांचे ग्रॉसरी सडनली म्हणल्यार वेजिटेबल सडनली म्हारग आनी हांव काल चिंतालें ते एमर्जन्सी शॉपासान हाडला म्हणून म्हारग हा गाय पूण आतां हे शॉपांनी जिंगा आमकां म्हणल्यार रिजनेबल मेळटा ऑलवेज तर हिंगाय न्ही आज कितले म्हारग जावन पडला तर गायज पाम येयलो म्हणटा घरा ओके आनी आतां न्ही दोरया ऑल्टराचेर म्हणल्यार म्हाका न्ही सारको लास्ट इयराचो व्लॉग उगडास येवंक लागला गायज म्हणल्यार लास्ट इयर पाम संडे हांवें व्लॉग काडलेलोच आनी तेन्नाय न्ही तुमचे सामकार हांवें पाम हायचे ऑल्टरार दवरलेले गायज आनी आजूय न्ही तशेंच कोत्ता ओके चलय गायज दवरले ओके पाम संडे जालो आमचो म्हणल्यार आतां रांदूंक जाय आतां रांदताय आनी बरें न्ही पाम संडेचे जेवण जेयताय आनी मागीर जालो पाम संडे ओके म्हणल्यार आज न्ही जायते लेट जाले गायज म्हणल्यार आतां 2 जावंक येयलाय तर तरी पासून न्ही काय नजो म्हणल्यार स्टिफनाचो न्ही एक फ्रेंडूय मेळ्ळो येता हिंगा सुपर मार्केटा कडेन म्हणल्यार आमी जेमच्या घरान गेलेलीच बड्डे व्लॉगान दाखयल्लें हांवें तुमकां तेज्या चेड्याचो बड्डे आसलेलो तर तेमी न्ही हिंगा शॉपिंग करूंक येयलेली तर तेमी मेळ्ळी मागीर तेमचे बरोबर मातशें अशें खबरो मारली तर मागीर खबरो मान न्ही आतां येयले घरा तर कांय नजो चलता केन्ना केन्ना ओके तर रेसिपी संडे आनी सॅटर्डे आमचो लेटूच न्ही आनी आज मातशें चड लेट जाला आतां मोनिकानूच कांतूंक लागला आनी ते आतां करूं लागला कालदीन सुंगटांचे कालदीन वय सुंगटां आनी दुदी घालून आनी तुमकां खबर आनी आज आमची प्रेशियस दुदी घेवन येयलाय ती म्हणल्यार 3.5 पोंडाची वय आनी ती कोडी प्रेशियस जावपा बरी वय तर आनी तुमी चिंतेली हे मोनिका खंयचे स्टुलार बसला म्हणून गायज ही न्ही आमची कस्टम मेड गोंयासान येयलेली ती म्हणल्यार ही न्ही म्हाज्या भयणीन धाडलेली गोंयासान तर ती बरी हा म्हणल्यार स्टूल अशी बसूंक बी कम्फर्टेबल आनी सुसेगाद बसून कांदपाचे त्रास जायना बिलकुल बी तर बरी हा पूण न्ही ही चड यूज जायना गायज म्हणल्यार आमी चड कोण डेसिकेटेड कोकोनटूच यूज कोत्ताय न्ही केन्ना केन्ना अशें फ्रेश कोकोनट हाडल्यारूच यूज जाता तर आज तेजे हे घेवंक लागला मजा म्हणपाचे तर गायज फायनली खोबरे कांतून मसाला काडून आनी मसालो वांटून आनी हे कितें ते रोस काडून सगळे जाले आनी A to Z न्ही तयारी केला आनी पोतून फोन उखल्ला तुमकां दाखोवंक तर ते गायज हिंगा आमचो थीन रोस आनी हिंगा आमचो थीक रोस ओके तर बरो थीक जाला से बरो थीक केसो जाला तर गायज आतां चॅटी न्ही बरी गरम जाला तो हितून न्ही घालता ऑयल आनी व्हडली हांडीनूच करूंक लागला म्हणल्यार चड करूंक लागला न्ही 2 कोकोनटाचे करूंक लागला तर ताका लागून न्ही मातशी व्हडली हांडी घेयला म्हणल्यार एक कालदीन कशें जाणा दुसरे दीस आनी बरें लागता गायज ताका लागून न्ही 2 कोकोनट हाडूंक सांगलेले हांवें स्टिफनाक तर जाय तो रोस निकोडला तुमकां दाखयला न्ही आतां हांवें ताका लागून कालदीन न्ही बरें जातलें म्हणून न्ही हांवें व्हडली हांडी घेयला ओके आनी हिंगाच हे सगळे न्ही चॉपिंग करून रेडी हा म्हणल्यार फायनली चॉप्ड ऑनियन्स टोमॅटोज आनी आमची स्लीट ग्रीन चिलीज ओके आनी हिंगा आमचे कालदिनाचे प्रॉन्स रेडी हाय मॅरिनेट करून म्हणल्यार सॉल्ट आनी टर्मरीक लावन आनी हिंगा हाचे ते हांवें फ्राय करूंक लागून थोडेशे भारोयलाय तर हेका हांवें मॅरिनेट करून दवरला म्हणल्यार चिली पावडर हल्दी पावडर आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी कितें ते थोडोसो पेपर पावडर थोडेशे लेमन ज्यूस आनी थोडेशे आनी कितें आहा थोडेशे तर हे सगळें लायला ओके आनी मागीर न्ही फ्राय करता आसतना हितून डीप कोत्तले कितून जाणा कॉर्नफ्लावर स्लरीन आनी रवो लावन फ्राय कोत्तले बरें ओके तर तशें तर आतां न्ही हिंगा तेलूय गरम जावंक येयले गायज तर सगळ्यान पयलीं घालता आमचे फायनली चॉप्ड ऑनियन्स तर चले घालया म्हणटा
गाईज आता ऑनियन्स घालून न्ही एका बरें सोते करून घेता ऑन हाय फ्लेम. आनी हे जाता मुसोर न्ही हांव कितें करता जाणा, आमची प्रेशस दुदी आहा चोय, म्हळ्यार प्रेशस कित्याक म्हणून लागला तें तुमकां खबर आसतलें न्ही. तर तशें तर ही प्रेशस दुदीक न्ही बरें कातरून घेता. ओके, पील करून. गायज आता न्ही ऑनियन बरें सोते केलाय आनी हितून घालता स्लीट ग्रीन चिलीज घालून दिता एक बरो मिक्स. आनी आतां न्ही टायम येयला घालपाचो टोमॅटोज. तर घालया म्हणटा डायरेक्ट उकलून. आनी हे कालदीन न्ही जायते दिसाचे उपरांत करूंक लागले आमी. ते गाईज दुदी इतली जाला ती धाकटीशी दुदी आसलेली न्ही, पूण जालाय बरें न्ही रे. होय, म्हटल्यार जितले जाय आसलेले तितले हाय न्ही. होय, आनी कितें जाय तर पुरो म्हणटा. आनी म्हळ्यार न्ही दुदी आमकां बरी लागता चड हितून कालदिनान. म्हाका आनी स्टिफनाक आमकां दोगांयक आनी पलाकूय दुदी न्ही चड लायक कालदिनान. तेका लागून हांव चिंतालें व्हडली म्हणल्यार बरी आसता आसलेली म्हणून, पूण आसूं इतली न्ही पावतेली. तर हिंगा आतां टोमॅटोज मातशे सॉफ्ट जावन येयलाय. तर घालया म्हणटा प्रॉन्स. आनी दिया बरो मिक्स. चॉपिंग बोर्डाक उकलून न्ही मातशे हिंगा दवरया. आनी वो 2 हात कोणाचे जाणा, एक हेजे नाजाल्यार तुमी चिंतली मोनिकाचो हात 2 केसो जालो म्हणून. हय रे, हय कॉमेडी करताय न्ही आमी. आनी थिंगा दाखयता गायज तुमकां हे न्ही डॅफोडील ते जाय ते हाय ते. आनी न्ही दुसरे 2-3 वाजान आनी हाय म्हणल्यार व्हडलो वाज आसूंक ना न्ही गायज आमचे कडेन. तर हांव हाडटलें बेगीनूच. तर व्हडलो वाज आसूंक ना. तो पलान कितें केला जाणा, हे आमचे कडेन हे वॉटर जग आसलेले न्ही व्हडले, तर तितून घालून सोडला उरलेले ते सगळे डॅफोडिल्स. आनी 2-3 वाजान आनी अरेंज केलाय तेणें. म्हणल्यार न्ही आमकां इगोर्जीसान मेळ्ळा गायज. म्हणल्यार आज न्ही एक बायल सगल्यांक दिताली. म्हणल्यार काल न्ही कितें चॅरिटीचे कितें प्रोग्राम आसलेलो म्हाका दिसता इगोर्जीन. तर जायते उरलेले हूंय. तर ती न्ही सगल्यांक उरलेले सगल्यांक 2-2, 3-3 बंचीस न्ही तेणें दिवन काबार केले. तर आमी घेवन येयली आमकां दिले तर. आनी पलान न्ही ते सगळे बरे भशेन अरेंज केलाय. म्हणल्यार नाजाल्यार पिड्यार जातले न्ही 2-2 म्हणून बरे भशेन उदीक बिनी घालून 2-3 पोटांनी अरेंज केलाय. आनी उरलेले सगळे हितून घालून सोडलाय. ते बरे जातले हूंय तितून. आनी हिंगा दवरला म्हणल्यार तेका सनलायटूय जाय हूंय तेका लागून. तर ते कशें जाता ते. ओके, हिंगा न्ही प्रॉन्स हाय फ्लेमार मातशे न्ही हे करून घेता, फ्राय अशें करून घेता. तेजो मातसो न्ही कलर चेंज जायना मुसोर. म्हळ्यार हांवें जायते जाणांक चयलां अशें म्हणल्यार डायरेक्ट न्ही हे घालताय म्हणल्यार रोस टोमॅटो आनी ऑनियन सोते केले उपरांत. आनी मागीर रोस घायले उपरांत बॉयल हाडले उपरांत मागीर प्रॉन्स घालताय. पूण न्ही आमी अशें कोन्नाय गायज. आमी कितें करताय जाणा, पयलीं प्रॉन्स मातशे न्ही अशें सोते करून घेताय विथ ऑनियन्स एंड टोमॅटोज. आनी दुदी घालताय मातशें रावन. तेकाय मातशें न्ही 2-3 मिनीट अशें वयर सकयल करून घेताय आनी मागीर घालताय तो रोस. ओके, तर तशेंच करतलें हांव. तर आतां दुदी घालया म्हणटा. आनी झारो चोय व्हडलो घेयला म्हणल्यार वो हेजो आयक्याचो झारो. तर ही व्हडली हांडी आनी हेका व्हडलो झारो उपकारता बरो. तर गायज आतां प्रॉन्स आनी दुदी घालून न्ही बरें शिजोवन घेयला. म्हणल्यार 2-3 मिनीट न्ही अशें बरें वयर सकयल हालोवन आनी कवर करून न्ही 2-3 मिनीट बरे भशेन शिजोवन घेयला. आनी आतां न्ही हितून घालता आमचे हे थीन रोस. दिया बरो मिक्स आनी हेका शिजूंक दिया म्हणटा. जेन्ना मुसोर आमचे प्रॉन्स शिजनाय आनी दुदी शिजनाचे तेन्ना मुसोर. आनी आतां न्ही हिंगा हांवें पॅन दवरला आमचे एका फ्रायड प्रॉन्सांक.
आमच्या घरांनी कोडी केल्यार खाली उपकार ना, म्हणल्यार कोडीचे बरोबर न्ही, म्हणल्यार प्रॉन्साची कितेंय कोडी करून दी ओ कालदीन करून दी, ताजे बरोबर न्ही फ्रायड प्रॉन्स जायच तेमकां. आनी वो स्टिफन न्ही घडी घडी म्हाका इंचातलो आज सकाळी सान फ्रायड बी करपाचें आनी फ्रायड बी करपाचें आनी, म्हणल्यार ताका न्ही फ्रायड चड लायक गायज, तो ताका लागून हांवें थोडेशें न्ही भारयलें आनी आतां कोत्ता. आनी हिंगा न्ही तेल गरम जाला तर हिंगा कॉर्नफ्लावराची स्लरी केला, म्हणल्यार नॉर्मली न्ही आमी एग घालताय, एगान बुडयताय, पूण आज न्ही एग मातशें स्कीप केला आनी कॉर्नफ्लावर यूज केला तेजे जागेर. ओके, तर मातशें दाट अशी केला तेजी स्लरी. एक एक स्लरीन बुडयया आनी मागीर स्लरी सन डायरेक्ट न्ही रव्यान गुंडया आनी घालया आमच्या तेलान. तर गायज तो घालता आसतना न्ही म्हाजो फोनूच बंद पडलो, तर आतां दुसरो दाखयता. म्हणल्यार गायले स्लरीन आनी गुंडेले आमचे हितून कितून रव्यान आनी सारके गायले आमचे तव्यान. सारके न्ही गायज, रायमींग जाता की ना? हय, तर आनी एक घालया म्हणटा, स्लरीन घालया, रव्यान गुंडेया आनी तव्यान घालया. तर गायज एक सायडीक न्ही आमचे कालदीन बरें शिजूंक लागला, ते बरें बॉयल जावंक लागला ते, आनी एक सायडीक आमचे प्रॉन्स न्ही जावंक येयले. तर हांव ताका न्ही टर्न कोत्ता. ओके, आनी बरें जालाय ते अशें जावंक जाय ते क्रिस्पी अशें न्ही रे. आनी हो स्टिफन न्ही म्हाज्या फाटल्यानूच रावता गाय, जेन्ना बी हांव कुकींग करता न्ही म्हाज्या फाटल्यान इन्स्पेक्टर असो उबो रावता तो, आनी सारकें म्हाका इंस्ट्रक्शन दिता, हो इतलेच फ्राय जावंक जाय, तितलेच फ्राय जावंक जाय. ते आतांय तुमी आयकला न्ही, सो तेसलो तो इन्स्पेक्टर. फ्राय केल्यार मागीर ते मातशें कडक कडक लागता न्ही. हय हय, आनी म्हाजेशी न्ही नुस्तें बी चड फ्राय जाता, ताका लागून ताका मातशें न्ही टेन्शन जाता, ताका लागून म्हाजे फाटल्यान फाटल्यान हा तो ते. तर हे स्लो केला आनी सारकें जाला ते, कलर बी सारको येयला आनी क्रिस्पीनेस बी न्ही बरें येयला ताका. तर टर्न करून घेया सगळे. आनी गायज तुमी सगळीं फार्म संडेच्या दिसा कितें केलें तें म्हाका मातशें कॉमेंट करून सांगाय म्हणल्यार हांवें कितें केलां तें तुमी चयलें न्ही, आनी तुमी कितें केलां तें मातशें शेअर कराय. ओके, तर गायज म्हाका दिसता न्ही दुदी आनी हे प्रॉन्स बरें शिजलाय, तर आतां न्ही हितून हांव घालून सोडटा आमचे थीक रोस, म्हणल्यार वायन कोण दवरलाचे तो. तर घालया म्हणटा आनी हे घालता बरोबर न्ही आमची कालदीन जाता रीच. वाव, आनी आतां आनी एक 2-3 मिनीट बरें शिजून घेता आनी मीठ बिणी चॅक कोत्ता आनी मागीर जाली आमची कालदीन रेडी. कॅमेरान न्ही हेजो कलर मातसो लायट दिसूंक लागला गायज, पूण न्ही मातशें डार्क अशी येयला कलर. ओके, तर हांव आनी स्टिफन आतां जेयताय हिंगा, आनी आतां स्टिफन न्ही दितलो रिव्यू. होय रे, हय ताका टायम देखून ना आसा गायज. आनी आतां हांव जेयता गायज. ओके, तर तुमी कॉमेंट करून सांगाय. ओके, तर तुमी कॉमेंट कोत्ताय न्ही म्हाका बरें लागता, म्हणल्यार जितली हांवें मेहनत केला से कालदीन करूंक आनी ते शूट करूंक कोत्ता, तर सगळी मेहनत न्ही म्हाका तेजो रिवॉर्ड मेळ्ळो असो लागता तुमी बरें बरें कॉमेंट केल्यार. ओके, तर कोराय म्हणटा मातशें कॉमेंट आनी मोनिकाक मातशें न्ही हॅपी कोराय म्हणटा. आनी हिंगासे आमचे फ्रायड प्रॉन्स तेंय बरें जालाय, क्रिस्पी आनी टेस्टी न्ही रे. आनी व्हिडिओ इसे हिंगाच एंड कोत्ता गायज, नाजाल्यार न्ही चड व्हडलो जातलो. तर आजचो आमचो पाम संडेचो व्लॉग न्ही तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय म्हणटा. होय, आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टिल देन टेक केअर एंड बाय.